नमस्कार येवकार गांवकारीच्या ह्या खासा कार्यावळीन तुमचे स्वागत। आयज 15 एप्रिल हो दीस गांवकारी दीस म्हणून गोंयांत मनयतात। गोंयांत गांवकारी आणि कोमनिदाद ही संस्था खूप पयलींपासून हांगासर आसा आणि गोंयचे वेगळेपण म्हणून ह्या संस्थेकडे आमी पळयतात। पोर्तुगीज गोंयांत येवच्या पयलीं सावन ही गांवकारी पद्दत गोंयांत रूढ आसली। मागीर पोर्तुगीज राजवट सोंपल्या उपरांत जेन्ना गोंय लिबरेशन जालें, गोंय लिबरेशन जावनूय बीन आयज तागायत गोंयांत कोमनिदादी आसात, गोंयांत गांवकारी पद्दत लागू आसा। आतां तातूंत कांय बदल जाल्यात, तातूंत नवे कायदे आयल्यात, पुणून गांवकारी पद्दत आनी आफ्टर लिबरेशन भारताचे गोंयाक लागू जाल्ले कायदे हाच्या भितरलो जो घोळ आसा, जो गोंदळ आसा, तो अजूनही गोंय लिबरेट जावन आयज 62-63 वर्सां जालीं तरी अजून सुरू आसा। आणि त्या खातीर मुखेलपणान गोंयच्या जमनीच्या संदर्भातले कितलेशेच विशय हे अजूनही बीन न्याय प्रविश्ट आसात, कोर्टान पेंडिंग आसात वेगवेगळ्या कारणां खातीर। आणि हो विशय पुरायपणान अभ्यास करून गांवकारी पद्दत, कोमनिदाद पद्दत आणि मागीर भारताचे कायदे हाचो अभ्यास करून खरें म्हटल्यार हे विशय सुटावे करप खूप गरजेचे आसले, पूण ते जावंक शकूंक ना। ह्याच गांवकारी पद्दतीचेर, कोमनिदाद पद्दतीचेर आपली पुराय जीण एक आदोगाद म्हणून वेचलेले आणि ह्या विशयाचेर सदांच जागृताय करपी कितलेशेच तांणी करस्पॉन्डन्स सरकारा कडेन केल्या। आयज अशी परिस्थिती जाल्या की तांच्या प्रश्नांक सरकारा कडेन जापूच ना अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा। तर ही गांवकारी पद्दत कितें? गांवकारी पद्दतींतल्यान आतां लँड डिस्प्यूट्स कशे क्रिएट जाल्या आणि सरकार आमी लिबरेट जाल्या उपरांत हे सरकार आमकां गोंयकारांक ह्या लँड विशयाच्या संदर्भात कशे फटयतात आणि कशी आमची दिशाभूल करतात हे सगळे विशय आमी समजून घेतले। आणि आमच्या वांगडा आसात ॲडव्होकेट आंद्रे पेरेरा। ॲडव्होकेट आंद्रे पेरेरा हे स्पेशलायज इन कोमनिदाद अँड गांवकारी इश्यूज, कितलेशेच तांणी केसीस हायकोर्टांनी लढयल्ले आसात आणि कितल्याशाच कोमनिदादींक ते गायडन्स करतात। तर आमी आयज हो विशय तांच्या कडल्यान समजून घेवया। दोतोर, तुमकां वेलकम करता। आयज गांवकारी दीस, सो आमी पयलीं समजून घेवया हो गांवकारी दिसाचो सिग्निफिकन्स कितें, कसो हो गांवकारी दीस म्हणून मनयतात। हे 15 तारीख हेणी आमचे कोण पोर्तुगीज गव्हर्मेंटान आसतना डिक्लेअर केले फ्रीडम गांवकारांक। कसो डिक्लेअर केलो फ्रीडम गांवकारांक? पयलींचे ते समजताले ही गांवकारां जमीन आहा ती आपली सरकाराची म्हणून ते हेजेर गांवकारां कडेन पयशे घेवप जमनीचे, आनी जमनीचे पयशे ना दिता तेजी जमीन जप्त करून घेवप। म्हणजे तुमचे तुवें जाल्या जायते कुमदादीचे जमनी सरकारा कडेन पडल्या। आतां ते 15 तारीख कितें डिक्लेअर केलें? आमी चुकीचें केलें म्हणून। ही चुकोन आमचे कडेन जमीन पावली, तेणी आमकां पयशे दिवपाचे न्हू, कित्याक आम कडेन ती जमीन आमची न्हू तेंचे कडेन पयशे घेवपाक। ते हेजेर समजेकायेचेर आमी लँडलॉर्ड न्हू, आमी गार्डियन तेंचे, आनी आमी तेंची 1510 कॉन्ट्रॅक्ट केल्लो आमच्या गांवकारांक। तेन्ना ओन्ली हिंदू गांवकार। तेन्ना सांगलेलें कितें, आमची सगळी विचार करून अप टू डेकान आनी ऑल ओवर खंयच्या पासून आख्खे कारवारच्या आनी सायडीच्यान चवकशी केली। आदिलशाह येवचे आदी कितें आसलें आनी आमच्या राजा लोकल कितें आसलें तेन्ना तेणी कळून घेतलें ही कोमदादी तेंच्या पयलींच आसात आनी ते फक्त आमचे राखणदार म्हणून। कोण? हे राजा बी आसलेले ते, आनी त्या राखणदारांक आमी टॅक्स दिताले, कुशी व्हरप म्हणटा ते। उमके हेजे पीक जाली, तुजी पीक जाली, बाबा धर आमची राखण कर, कित्याची आमची जिवाची राखण कर आनी आमच्या भाटाची राखण कर। ही समजे काय ही आमकां आदिलशाहान दिवंक ना।
म्हणून आमच्या गांवकारांनी तेन्ना उठले आनी हांकां हे आमकां बुड्ड खातात म्हूण ऑल इंडिया टायप केले आनी हे पाकल्यांक हाडले. पाकल्यांक जाय आशिल्ले भितर येयल्लो, ते कितेंय करपाक तयार आशिल्ले, भितर येवपाक तांकां जाय आशिल्लें. तेणी कितें दिलें 1510 आमी मान्य करतात, आमी चवकशी केल्या सगळ्या सरकार इस्टेट ओनर जमनीचो न्हू. आनी इतले आदींचे राजा बी आसले तेंची अशीच रायट आसलेलो, तुमी कितें राखपाचो तुमकां तुमचे कोण येता ते आमकां येवपाचें, आमी तुमचे राखणदार म्हणून ही समजेकाय दिल्ली. 1735 कितें केलें, ब्रिटिशाचे शिकले ते ईस्ट इंडिया कंपनीचे शिकले, बिहाराक, बेंगॉलाक आनी ओरिसा तांकां ती दिवाणी दिल्ली न्हू. आनी थिंगा तेणी कितें केलें, लोकांचेर हावस टॅक्स घालूंक लागले, फोर घेवपाक लागले, ते हे पाकल्याच्या दोळ्यान गेले. ही तेणी घातलें, आमी घातला. ते 1735 तेणी हो इंट्रोड्यूस केलो, तूं तुजो हक ताका राखण दिवपाचो दी, मग हे जमनीचोय दी आमकां म्हणून. हे आमचे गांवकार तेन्ना उठले आनी पेटिशन केल्ली आहा खूंय पोर्तुगाला पेटिशन केल्ली. जेन्ना तुमी सांगता 2015 जेन्ना तुमकांच खबर ना कित्याक ही मेमोरियल म्हणटा, ही मेमोरियल म्हणटा, जाल्यार तुमी केन्ना सांगतले ही सरकाराची जमीन येयली म्हणून. हे तांकां आतां कळ्ळें कितें म्हूण, कोणा लिबरेशन जावपाचें बोगलेक हें आवडपाचें. लास्टाक ही चोरयेची जमीन तुजी आनी तेजी म्हाजे कडेन आहा, ती पाप न्हू. ती कुण्या रेवराच्या नांवान कितें सांगलें, हा आमी ती चुकेची आहा, तुमचे कडेन घेतल्या ती चूक. आनी आर्टिकल 648 केला, ती परतून दिवपाक तुमकां, कित्याक आमचे कडेन चुकेन गेल्या. आनी तेचेर आलवारा हेणी काडून दिल्या, खंय सांग्यार दिल्या, ते तुजे हे सायडीन सातारी बसारी इतली जमीन कोणाची गांवकारांचे कडेन पयशे फारीक करूंक जायनासलेलो, तेणी फोर मागलेलो. ते कडेन उत्पन्न कितें येतालें तेजे दिताले, आतां जमनीचोय पयसो मागूंक लागले. तेन्ना ही लोकांची चाळवण जाली, चळवळ जाली. हय. आनी तेजेर जमनी ओडून घेतल्यो कोणें, मोकाशाचे भायर, मोकाशा हितून ना, मोकाशाचे भायर हे सगळी जमनी ओडून घेतली आनी आलवारा म्हूण दिले. आनी कोणाक दिले, कोण राख तो आतां तो रोयतालो, हो रोयतालो, तूं कितें तुका आलवार येता, तुजें डिक्लेरेशन कर आनी आमकां फारीक कर. कित्याक कोमदाचेर काडले रायट, कोमदाद नाल्यार कोमदाद घेताली न्हू. कोमदाद फोत बी कांय घेनाशिल्ली ती, कित्याक गांवकारांचीच जमीन न्हू ती, फक्त ती उत्पन्नाची. आतां जाता कितें, 1510 तो 15 एप्रिलाक तेणी डिक्लेअर केलें, कित्याक 1960 हे 1961 न्हू, 1960 ते कॉन्फरन्स केल्लें, ऑल गोवा कॉन्फरन्स केल्लें फॉर कंपायलेशन. तेन्ना तांकां ती कोण येयली, हिंगा इस्टेटीची जमीन ना, सरकाराची जमीन ना, ओनरशीप ना म्हणून तेणी डिक्लेअर केलें, पयलेच डिक्लेअर केलें. कित्याक आपल्या कडेन बरें रावपाक कितें म्हूण कोण, कित्याक तेन्ना ती सत्याग्रह बी चलताली न्हू, गांवकार तर आपल्या कडेन बरें रावतले, कित्याक तेंची आमी सुटकाय केली, तांकां फ्रिडम दिलो. हे फ्रिडम न्हू, हेका दिवंक ना न्हू, गांवकारांक फ्रिडम दिलो. आनी तुजी जमीन तेजी जमीन व्हडलो ती तेणी कोडार घातलेले 648 आर्टिकल, हे 61 पयलो केल्लो न्हू तो. थिंगा कितें बरयलां, आमची जबाबदारी, सरकाराची जबाबदारी तुजे कडेन परतून दिवपाक. म्हणजे ताका दिल्ली, म्हाका दिल्ली जमीन तुजी काडून हांवें ती काडून तुजे कडेन दिवपाक जाय आनी रिकॉन्स्टिट्यूट करपाक जाय गांवकारी म्हूण आर्टिकल 648 सांगता. ते लिबरेशन जाता ती करूंक ना. कित्याक करूंक ना, सरकार चेंज जालो आनी आमच्या लोकांनी गांवकारांनी ते मागोवंक ना, कित्याक आमी सुसेगाद न्हू, सुसेगाद रावले. आनी तेणी कितें केलें, दामाव दिवाक असले कितें आसलेलें ते दामाव दिवाक गांवकारी ना न्हू, ते सगळे प्रोप्रायटर कोण गव्हर्मेंटान कितें अफ्रामेंट दिल्ले न्हू अशें आपले जमनीचे, ते एबॉलिश केले. ते एबॉलिश करून तांकां कन्वर्ट केलें आनी तांकां ऑक्युपन्सी दिली. तेन्ना तेणे कलेक्टर हाडलो आनी ती ऑल इंडिया लेवलाचेर करून उडयली. म्हणल्यार गोंयची तेणी करूंक ना, कित्याक गोंयची तांकां करूंक हो लॉच लावंक ना.
आतां हे लॉ हाडल्यात न्हू आतां 61 लॉ फॉर आमचे सेंट्रल लॉ एक्सटेंड करीत रावले, गव्हर्मेंट हाडल्यो, चेंज केले. ते लॉ तेन्ना कितें आसलेले युनियन टेरिटरी गोवा धामाक दिवं, ते गोवा धामाक दिवा धाडले. म्हणजे तुज्या पाणयाक निस्तें सायें, हे जे पाणयाक खारें आहा ते हूंय लागता तें दिवपाचें. हेणी कितें केलें गोंयाकूय लावन सोडलें. ताका लागून आमी साफर जाता. आमी हायकोर्टाक सांगलेलें जजाक, तो जज रे आसतना थंय म्हणना आमी निस्तें सायें खारें उदकाच्या पाणयाक आमी सोडिनाका. आनी हे सगळे म्हणून तांकां समजता म्हणून हेर गांवांत आहा ते भाशेन आमी मागीर खारें उदकाचें आमकां ताका लागून आमी म्हणलें सांगलें ना म्हणपा लागलो तुमकां स्वीट वॉटरान दवरता बाबा अशें ओपन कोर्टान म्हाका व्हरून सांगलें तेणें. आनी ताका लागून म्हणलें आमी साफर जाता. सो ह्यो आतां कितें जालें 15 एप्रील आमी जर डिसायड केलो समवेर 95 आहा जेन्ना आमकां सुटाय मेळ्ळी तेन्ना आमी म्हणलें लिबरेट जाल्ले. तेणी म्हणलें आपूण लिबरेट केल्या. आतां आयकता कॉन्स्टिट्यूशन लागलें न्हू आमकां केन्नाच्यान लिबरेशन जावन. कॉन्स्टिट्यूशनाचे आर्टिकल 295 आहा, 294 आहा, 295 आहा आनी सुप्रीम कोर्टान दिल्लें आहा तेजेर. जेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन एक्सटेंड जालें थंय धामां लागले, सगळ्याकूच लागलें. तो कितें सांगता आर्टिकल 95 295 कितें सांगता जे सरकाराची ओनरशीप पयलींच्या म्हणजे ब्रिटीश आशिल्ले आनी कोण आशिल्ली तेजी तर ओनरशीप बी आशिल्ली जाल्यार ती ओनरशीप युनियन गव्हर्मेंटाक जातली आनी स्टेटाक जातली. ती आर्टिकल 294 सांगता. आनी 95 मागीर नंतर येयले न्हू ते आनी दुसऱ्या राज्यांचे आतां कितले राज्य तूं जाणा ते बारीक बारीक राज्यांचे काडले. जेन्ना ती राज्याची तर जमीन आसत ही ती जमीन सरकाराची. आनी आनी आतां कॉन्ट्रॅक्ट सगळें सांगता राखून राखपाचो ते सगळे तितून आहा. आर्टिकल 295 आमकां लागता. तेणे जर ताका तो रायट आशिल्लो आमकां हें सगळें प्रोटेक्शन दिवपाक तो रायट तो बसून हे न्यू गव्हर्मेंटाक येता. सो आतां हांव कितें सांगूंक सोदता तुका जे जमीन हेणी सांगली न्हू आपली न्हू म्हणून तो हें डिक्लेरेशन 61 आनी 15 एप्रील 1961 जालें लिबरेशन पयलें बरोबर. ती आतां डिक्लेरेशन आजून ते चलता. आजून आर्टिकल कितें म्हणटा ते डिप्लोमा लेजिस्लेटिव्ह ऑफ 2061 तो कितें सांगता सरकारी जमीन न्हू म्हणटा आनी हे काडटात एमेंडमेंट करतात न्हू. दोतोर म्हाका एक सांगा आतां हे सोंपूंक ना. एकूच मिनिट हांव तुमकां इंटरप्ट करता की जेन्ना लिबरेट जाले आमी गोंय लिबरेट जालें. आतां गोंय लिबरेट जालें म्हटल्यार कित्याक भारतीय सैन्य हांगासर येयलें आनी तांच्यांनी गोंयाक लिबरेट केलें. कोर्टाचें म्हणणें आसा सुप्रीम कोर्टाचें की गोंय भारतान ताब्यान घेतलें बरोबर. जेन्ना गोंय एक देश एक प्रदेश ताब्यान घेता तेन्ना त्या प्रदेशाक त्या देशाचे सगळे कायदे नेम सगळे लागू जातात बरोबर. त्या देशाचे नेम कायदे त्या प्रदेशाक मानचे पडटा. आतां हे सुप्रीम कोर्टान आपल्या त्या ऑर्डरीन सगळें सांगलां. तुमीच म्हाका ती ऑर्डर दिल्ली आनी तेतून ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो. मागीर हायकोर्टानूय ते सुप्रीम कोर्टाचे वर्डीक हे केलें. आतां म्हाका एक सांगा जेन्ना आमी भारताचो भाग जाले लिबरेट जावन तेन्ना आमकां भारताचे कायदे लागू जाले. आमचे जे कायदे सुरू आसले पुर्तुगीजाचे पयलींचे सगळे कायदे आमचे मागीर कोमनीदादी आमच्यो ह्यो भारत सरकारान त्या वेळार लागू दवरल्यो. कित्याक तर नाजाल्यार पुरायपणान गोंय हें कन्वर्ट जावपाक शकनासलें इंडियन. कारण आमचे ऑलमोस्ट 450 इयर्स आमचे वेगवेगळ्या वाठारान पुर्तुगीजाचे कायदे चालू आसले. आतां म्हाका एक सांगा कोमनीदाद हो कायदो आमी लिबरेट जाल्या उपरांतूय उरलो. त्या भायर हेर कितकेशेच कायदे जे आसात आतां कॉमन सिवील कोड जो आसा तोय आयज मेरेन गोंयाक लागू जाल्लो आसा. इतलें आसुनूय बी ह्या जमनीच्या बाबतींत हो घोळ कित्याक तयार जालो. आतां मिसअंडरस्टँड सगळ्यांकूच जाल्लें आहा. तेणें सांगलां वी हॅव कॉन्कर्ड अ रुलर they have not conquered citizens. Okay, they have conquered ruler. Replacement of a ruler. In that place तो तेजी कुर्चेर हांव येयलो. Yes. तो पोर्चुगीज येयलो आदिलशाक धाडलो. सो लोक आहा तसोच आसा बरोबर. हेजी जमीन कुर्ची आहा तशीच आहा. तुका आर्टिकल 295 सांगता तूं तो आसा हांव आसा
295 हा प्रमाणे तूं चल. 295 कितें सांगता, तेका गेल्ल्या राजाक तो हक आशिल्लो हेका राखण करपाची, ती तुका लायबिलिटी तुका येयली, तूं राखण कर, आता तूं राखण कर. सरकारची जमीन येयली जाल्यार तुजी जाता, तुजी प्रायवेट जमीन जाली आनी हांवें राखण करपाची, तो सांगता हे न्यू गव्हर्मेंटान अंडर कॉन्स्टिट्यूशनाचे चेंज करपाचें. आतां सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट कितें आसा तूं सांगता ते भाशेन, ती तर सरकारान दिल्ली जमीन आनी ती सरकाराचीच आसलेली मायनिंग करपाची, ती तेका लागू जाली, सरकाराक लागू जाली. आतां तुज्यो जमणी हांव तर मायनिंग करता आनी ऑलरेडी डिक्लेअर केल्ले आहा, तो सरकार ओनर न्हू, तेका तो लॉ सुप्रीम कोर्टान सांगला. कितें सांगला, गोवा कॉन्कर्ड फ्रॉम होम, फ्रॉम पोर्चुगीज रुलर्स. गोंयकार आर नॉट कॉन्कर्ड. तूं लॉ लायता तो तेणे, तूं आतां जाणा हेणे कोण पयलींचो प्रायम मिनिस्टरान कितें सांगलें, आमकां हें दिवतलो म्हण, वी वील नॉट इफेक्ट ऑन देम लॉ. तेका लागून तेणी पार्लिमेंट लॉ केलो 1961 आनी सांगलें कितें, जे हूंय हो लॉ लागता थंय तूं एबॉलिश कर आनी हो लॉ लागना थंय तो दवर. आतां लॉ लागतालो हूंय धामान दिवाक लागता, थिंगा ते एबॉलिश जाले. कित्याक तांकां जमीन दिल्ली त्या राजांनी, आपली सरकाराची. हिंगा जमीन दिल्ली ती सरकाराची न्हू, गांवकारांची. आनी जे कोणी सरकाराची जमीन दिल्या थंय तो लॉ होला. म्हणजे हांगा दोन वांटे जाले, एक पाणी हेचे साय पाणी, एक हार पाणी जालें. तूं हार पाणयाचें उदक आमकां आमच्या कित्याक सोडटा, ते हांवें त्या जजाक सांगलें अशें करतात म्हणून. कित्याक ते लोवर कोर्ट जजीस म्हणलें तांकां डिफरंट कळना. चोणोक जाल्यार चोणोक खंयचे दोनी खंयचे जाल्यार दर्याचेच चोणोक, नीम पाणयाचें ना आनी साये पाणयाचें ना, चोणोक हाडला म्हणून दर्याचें म्हणून लाव ताका पाणी. सो हांवें तें एक्सप्लेन केल्लें जजाक, ताका तें समजल्लें. म्हणल्यार कितें जालें, थोडे एडवोकेटाक तें वयर सकयल जालें. कित्याक ताका तें म्हाजो एग्जाम्पल ताका समजना, कित्याक तें सगळें खारे उदकाचेंच न्हू. हय, ताका लागून आतां हें सगळें लो. आतां तो तुमचो आतां जमीन व्हेल्या ती आफ्टर 61 येता हेका तें डिक्लरेशन करून ती कोणाक आल्वारा दिल्ल्या आनी ते तेणी एबॉलिश करून ती रिस्टोर करूंक जाय. ते बरयल्ल्या पण रिस्टोर करिना. हांव आतां गव्हर्मेंट तुजी जमीन घेवन गेला फॉर्म 114 हाजी जमीन घेवन व्हरता, बट तेका हक आहा की आपली जालें पळय. मागीर हिंगा आपली म्हणपाची 227 विलेजीस आहा त्यो, ते विलेजीन डिक्लेअर केला आपली जमीन ना म्हणून. आनी ते आर्टिकल 295 लागले. 295 कित्याक सांगता, जे कोणी जर्मन गेल्या सरकाराची राजाची तर ती इस्टेटाची जमीन आसली जाल्यार ती सक्सेसर हो गव्हर्मेंट जाता, ना जाल्यार तूं जायना. म्हणजे थिंगा तर कंडिशन आहा, कॉन्ट्रॅक्ट आहा, तुका तेणें प्रोटेक्शन दिवपाचो, ताका प्रोटेक्शन दिवपाचो जाल्यार हें ऑब्लिगेशन हांवें घेतलें. कित्याक हांवें ताका भायर उडयलो कोणाक, त्या सरकाराक, एन आय बिकेम रुलर इन हीज प्लेस. आनी आमकां म्हाजें सांगलें तुमी सेल्फ रूल करात म्हूण गोंयांत. म्हणजे हे सेल्फ रूल करपाक दिनात, आपलो लॉन लायतात. दोतोर, आनी एक विशय तुमी सातत्यान लावन धरतात तो फॉरेस्टाचो. आनी मेनली जे सत्तरी तालुक्यान आयज सगळ्या लोकांच्यो ज्यो जमनी फॉरेस्ट म्हणून लागल्या, सत्तरी, सांगे, धारबांदोडा, फूल, ते सगळे फॉरेस्ट कितें विशय नेमको ना सांगता. फॉरेस्ट म्हूण लागना. तेणी फॉर्म 114 सगळे आल्वारा दिल्या. ते मोकाशाक पासून झाडां रान कितें आहा तितल्या पळय गव्हर्मेंट म्हूण दाखयला. गव्हर्मेंट म्हूण दाखयला. आनी ते 1927 एक्ट समवेर 1981 गोवा गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केले 5-7 सेंच्युरी डिक्लेअर केली. एक बर्ड सेंच्युरी हिंगा जॅकोबाच्या टायमार ना, ताच्या पयलीं 1961 आयलो न्हू कोणाक, म्हणजे इस्टेट गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केले. आनी एक ती बर्ड सेंच्युरी हिंगा न्हू चोडा. तो हे 7 आसात
तो लॉ कितें सांगता तुज्या हें डिक्लेरेशन करूंक येता हो ते थंय लॉ वेर यू आर ए प्रोप्रायटर इफ यू आर नॉट प्रोप्रायटर तो लॉ लागना थिंगा सेक्शन 3 and 4 सांगता सो हिंगा प्रोप्रायटर गव्हर्मेंट ना तो हे सगळें डिक्लेरेशन झाला तितलें इलिगल आनी फॉर्म 149 कोर्टान सांगला फॉर्म 149 नांव गव्हर्मेंटाचें येवपाकूच जायना कित्याक इट इज मेंट फॉर इंडिविज्युअल नॉट फॉर गव्हर्मेंट कित्याक फॉर्म 149 आहा तो 4 फारीक करता गव्हर्मेंट 4 फारीक करिना आनी फॉर्म 149 आहा ते ग्रांट केल्या बगर तुका कोबड मेळना दोतोर तुम्ही आता सरळ सांगले की गव्हर्मेंट काय 4 फारीक करिना गव्हर्मेंटाकूय ती लँड ग्रांट जाल्ली ना मागीर सर्वे जाल्या उपरांत सरकारान मेळटा थंय गव्हर्मेंट ऑफ गोवा लावन उडयले ते कितें ती आतां सुप्रीम कोर्टा प्रमाणे ती नल एंड वॉइड म्हणटा तो ही तर ही आतां फॉर्म 114 रेव्हेन्यू विलेज नासतना रेव्हेन्यू सिस्टम आसतना जायना आनी ते फॉर्म 114 जावं तुजें हे खंयचे ते रेव्हेन्यू सर्वे ती फक्त जाता रेव्हेन्यू सर्वे उत्तर उगडात धरून तुका तो जेन्ना हो रेव्हेन्यू फारीक करता ती इन्व्हेंटरी करता आनी ती इन्व्हेंटरी जर बनावट जाल्यार तो सुप्रीम कोर्टा प्रमाणे सांगता ती तो तुजो डॉक्युमेंट इलिगल सुप्रीम कोर्ट बोन म्हणटा हे डॉक्युमेंट रेव्हेन्यू डॉक्युमेंट म्हणून तो रेव्हेन्यू डॉक्युमेंट केन्ना तूं तर ओब्रिगाद आहा आनी तो ओब्रिगाद आहा आनी हांव ओब्रिगाद आहा हे जमीन बाय लँड ग्रांट ताका फारीक करपाक फोर देन रेव्हेन्यू विलेज आनी रेव्हेन्यू लँड आनी हेचे रेव्हेन्यू लँड सगळे एकठांय करून आर्टिकल ते सेक्शन 59 सांगता लँड रेव्हेन्यू कोडाचे सगळे एकठांय करून हो तुजो रेव्हेन्यू हेजो तेजी विलीज करप तूं जी हाडलेली विलेज न्हू सो आतां कितें जाता सांगता हेणी इतले सर्वे केल्या तितले हेजेरूच फॉर्म 149 नांव घेतात आनी लोक जमीन सेल्डीट करतात टायटल आहा तुजे कडेन टायटल आहा तेजे कडेन ध्यान पडोंक ना फॉर्म 149 नांव घातलें आनी मोटेशन घातलें सुप्रीम कोर्ट बोन सांगता इवन दॅट मोटेशन इज इलिगल म्हणून हांव कितें म्हणटा ही आतां गुन्यांव कोणाचो आनी आमी ताका नोटीस दिल्ली डायरेक्टर लँड सर्वेयाक हो गुन्यांव म्हणजे तुजो कित्याक तुवें म्हणून वॉर फुटिंगाचेर म्हणलें एज इफ गोवा इज पार्ट ऑफ दामान और दीव दामान दिवाक म्हणजे चलता कित्याक गव्हर्मेंटान ते सगळे ऑक्युपन्सी रायट केल्या हिंगा कोणाक ऑक्युपन्सी रायट दिला कोणाकूच दिवंक ना सो तूं म्हणलें ओब्रिगाद हें फ्रॉडाचो आनी ते हेजेर तो टावन प्लॅनर करता तो तुजो हे सगळे इन्क्लुडींग युअर CRZ सगळे तेजेर करतात फॉर्म 149 धरतात आनी कन्वर्शन करून उडयतात आनी कितें करून उडयतात तूं आतां म्हाका तो डॉक्युमेंट जर फ्रीज जाय जाल्यार ही सगळी बनावट केली दोतोर तुम्ही गांवकारी कोमुनिदाद ह्या विशयाचेर उलयले म्हाका एक सांगा जशें तुमी सांगले की पोर्तुगीजांनी कितें केलें की गांवकाराच्यो जमनी काडून घेतल्यो तांकां 4 फारीक करपाक लायलो जाणी कोणी 4 फारीक करूं ना तेच्यो जमनी काडून आनी कोणाक तरी दिल्यो पूण तांकां हक्क आसलो परत आपल्यो जमनी परत घेवपाच्यो आतां हे भाटकार जे तयार जाले गोंयान म्हटल्यार तांचे म्हणजे तो भाटकार त्या गांवचो गांवकारूय ना खंय तरी पणजेन रावपी भाटकाराच्यो जमनी धारबांदोडा सांग्यान रावपी भाटकाराच्यो जमनी तिसवाडीन हें कितें हे भाटकार कशे तयार जाले आतां तुका मिनींग कळ्ळो भाट म्हणटा भाट करपाक इनवायट केल्ले आसतात हेका इन्कम जाय तुका इन्कम जाय तुमचे कडेन ताकद ना तो इन्कम भाट कोणाक करून दिल्या बरोबर आनी ती जमीन स्वतान अनकल्टिवेटेड कल्टिवेटेड जमीन दिना कल्टिवेटेड जमनीचेर उत्पन्न येता ते तुका तूं ते आर्गमेंट करून ते हें ना ते रेंदाक लायना ते भशेन आंबे लायता ते भशेन ही आतां पडलेली जमीन आहा ती तूं कॉल आउट करता इन्कम येवपाक जाय म्हण तो सांग्यारसून येता तो आनी काणकोणसून येता आनी तो तुका ऑफर करता आपूण रोयता म्हणून तो आफ्रामेंट तो तेजेर जाता आनी आलवाराय तीच भशेन बसला सो गव्हर्मेंटान कितें केलें तें सांगता तुका गव्हर्मेंट तुका सांगना हांवें पयलो फ्रूट जाता तेजो टॅक्स घेताले म्हणजे इन्कम टॅक्स म्हाजे जमनीचो रेट घेवपाक जमनीचो रेट घेता तेन्ना हेका मार बसलो हेका मार बसूंक लागलो कित्याक
ते जमनीचे उत्पन्न येना. बरोबर, करेक्ट. फक्त जमीन उत्पन्न ना. कितें केलें हे कॉल आउट केले लोकांक, तुम्ही हेजे उत्पन्न करात आनी आमकां कितें दियात म्हणून. आनी थोडेसान करून जायनासतना यांचे कडेन जायना म्हणून सरकारान तेजे पयशे पावना म्हणून ती अटॅचमेंट केल्या. ती तुमची थंयच जाल्ली आहा. ही अटॅचमेंट केला आनी मागीर कळ्ळें नाका आमी तेंचे कडेन पयशे घेवप ना. हे भाडकार तयार कशे जाले, गव्हर्मेंटाक लागून जाले पुर्तुगेज. तुका हाडपाची गरज ना, गांवकार पळोवपाचें. म्हणजे गांवकाराच्यो जमनी ज्या जमनीक उत्पन्न नसलें त्यो जमनी पोर्तुगीजांनी अटॅच केल्यो आणि भाटकारांक कॉल आउट केले की तुम्ही हांगा उत्पन्न करा आणि आमकां रेव्हेन्यू दिया. पण नाव घेनाका, भाट केल्यारूच ताका भाटकार ना, ती गांवकारांची जमीन. भाटकार इज अ वर्ड, नॉट अ लँडलॉर्ड. आमी लँडलॉर्ड म्हणटा तो लँडलॉर्ड न्हू. लँडलॉर्ड केन्ना हांव तेन्ना हजबंड एंड वायफ आसता तेन्ना हो भाटकार म्हणजे भाट करणारो. पूण ते आतां भाट करणारे जे आसात ते आयज लँडलॉर्ड जाल्लेले आसात. तूं ताका लँडलॉर्ड कित्याक म्हणटा काय म्हणटा हांव. पूण ते लँडलॉर्ड आयज दे आर ओनिंग लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर. बाबा जस्ट बिकॉज ही इज ओनिंग लॅक्स ऑफ ही इज जस्ट भाटकार, नॉट अ ओनर, लँड ओनर. And he is given that right only by him for this purpose, and it can be forfeited. पूण गोवा लिबरेट जाल्या उपरांत हे भाटकारच उरले ना, बिकॉज ते एबॉलिश करूंक ना. ते दामा एबॉलिश करून काबार केले. ते एबॉलिश करपाक लागून गोंयांत कित्याक प्रयत्न ती तर एबॉलिश केल्ली जमीन तुका येवपाची परती. हे भाटकाराक म्हाका भाटकाराक काडपाचे. म्हाका काडलो जाल्यार जमीन कोणाची ती सरकाराची गांवकारांची परती. आता तूं सांगता त्या 10 जाणांनी मोडची हिंगा ती सगळे तुज्यो अफरामेंट हे फॉर्म 149 आपल्या नांवान विकून सोडल्या. अफरामेंट दाखोवपूच ना. सगळं सांग्यार वांग्यार अशेंच जाला. आनी तूं ताका लँडलॉर्ड म्हणटा. तूं कित्याक लँडलॉर्ड म्हणटा ताका? तूं टॅनंट जाल्यार लँडलॉर्ड म्हणटालो ताका. तुका तेजें रिलेशन केन्ना. आनी आमचे इंग्लिशींत कितें वर्ड आहा लँड ओनर म्हणना. आमची इंग्लीश लँग्वेजूच जाल्यार टॅनंट टॅनंट आनी लँडलॉर्ड. आतां ते जजाक सांगलें हांव लँडलॉर्ड न्हू. तूं लँडलॉर्ड न्हू जाल्यार कित्याक येयला काय म्हणटा. हांव ओनर म्हणल्यार ते मानपाक तयार ना. अरे लँडलॉर्ड म्हणपाक म्हाजे कडेन को रिलेशन कोण आसूंक जाय. कॉन्ट्रॅक्टर तूं आसूंक जाय, तो आसूंक जाय ना. तो लँडलॉर्ड हांवें म्हाकाच म्हणूंक येता, तेणें म्हणूंक जाय मरे. बरोबर, भाटकार कोणी तरी म्हणूंक जाय. म्हणजे तूं आमच्या कोंकणी मिक्स करिनाका. भाटकार हिंगा गोंयांत भाटकाराची उतरां भायर लँडलॉर्ड उतर नात. ओके. भाटकार म्हणजे हो भाट केल्लो मनीस. ताका भाट म्हणजे आमी माडा काजू आनी ह्यो शेतां आमी भाटांत वयता म्हणटा. लँडलॉर्ड म्हणिना. पूण आतां भानगडी जाल्यार कितें आमचें ट्रान्सलेशन लँग्वेज आनी ते आमचे ओल्ड लॉ पुर्तुगेज लॉ आहा ते ट्रान्सलेट ना. आनी दुसरें सांगता तुका 2 भाशेचे लॉ आशिल्ले. एक पुर्तुगेजान हाडलेलो आनी एक आमची गांवकारी ती पुर्तुगेजान न्हू. देवस्थान केल्ले ती तुजी कोमदाजीचे आनी जायते आहा ते लोकांनी हे केल्ले बसून लॉ केल्ले आनी एकामेकाक लायल्ले. ते आतां ते लॉ तूं मिक्स करपाक येना. गव्हर्मेंटान केल्लो लॉ फकत टॅक्साक आनी मागीर केलो लॉ हे घेवपाक फोर घेवपाक. मागीर लास्टाक 15 एप्रिलाक डिक्लेअर केलें आमची जमीन न्हू, आमच्यान फोर घेवपाक जायना. तो फोर घेवपाक जायना जाल्यार तुज्यान लॉच करपाक जायना. जर तुमी आतां इतलीं वर्सां हो विशय तुमी उलयतात, कोर्टान ह्या विशया वयल्यान फायट करतात, सरकाराक कितल्योश्योच चिटयो कितलेशे म्हाका एक सांगा आतां ऑलमोस्ट 63 इयर्स आमकां आतां जाले. ह्या 63 इयर्स वर्सान हो विशय केन्नाच तशा पद्दतीन सिरियसली विधानसभेन ह्या विशयाचेर भासाभास कित्याक जायना? आतां सांगता. इलेक्शन 9 डिसेंबर केल्लें 1963 हय फर्स्ट इलेक्शन. हय. आतां हांवें विचारल्यार तूं आन्सर करतना प्रिएम्बल सांगता पीपल ऑफ द पीपल बाय द पीपल and the people article 327 328 सांगता should be voters. वोटर नासतना गव्हर्मेंट कोण जायना, पंचायत कांय जायना जालें. जेन्ना हांवें हेका विचारलें कित्याक सगळे मायग्रांटान आमची
पयलीं मायग्रंट आमची कोमदान भरली वयर मांगरां सगळ्या वाडे भरली आनी जालें कितें हांव आनी 4 जाण आमी हे वाड्याचे काडून ते वाड्यान घातले खंयच्या नॉन ते मायग्रेटांक आनी दे वेर ओवर 200-500 पीपल आनी आमी 4 बोडकां तितून हाडले कित्याक तेणें लिमिटेशन केलें न्हू सो हांवें हेका लेटर केलें कोण इलेक्शन कमिशन कितें सांगलें म्हाका दे हॅव टू बी कवर्ड बाय रेव्हेन्यू रेव्हेन्यू साजार नाव रेव्हेन्यू साजार्स आर ओनली ऑन लँड दॅट बिलोंग टू गव्हर्नमेंट गिवन ऑन ग्रांट सो ते जाल्यार आतां आन्सर कोणूच करिना म्हणजे गोंयांत तुका इलेक्शनाक बसतलो जाल्यार ऑल 40 असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी should have revenue district नाजाल्यार revenue साजार so without साजार you cannot be voter now whether the whole question arises whether we are covered by people under preamble दामान दिवक तुवें केलें दामान दिवक तुवें हाडलें आमकां कित्याक हाडूंक ना आनी वोट करतना इलेक्शन करतना 9 डिसेंबर तिगाय जाणांचे बाराबर केलें तिगाय एबॉलिश केलें दिवाकूय करूंक नाशिल्लें मागीर केलें 71 सो आमी एबॉलिश जायनासतना गोवा दमण आनी दीव तिगांयच्या वांगडाच केलें हय 9 डिसेंबर खरें तेका एबॉलिश केल्लें आनी आमकां एबॉलिश करूंक ना सो वी आर नॉट इक्वल we are superior you are superior you are a proprietor म्हणजे तू जमीनदार आणि ती जमीनदार तेंका हाडून उडयली आनी तेंका ओकुपायड केलें कळ्ळें न्हू सो आतां हांव कितें सांगता तें पोजिशन अजून चेंज जावंक ना ओके दोतोर ते पोजिशन चेंज जावंक ना हे तुमी आतां परतून लोकांक समजून कोमनी दादीकूय तुमी सांगतात आतां हेचेर उपाय दोतोर कितें उपाय सेल्फ गव्हर्नमेंट तुका सांगना we have to go पयलीं सांगलां ते भाशेन फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर सांगलें you have to be having self governance of yours self government तुजो कोडूच सांगता that code is self contained law so कोडा प्रमाणे गेल्यार हे कोण इलिगल आनी कन्स्ट्रक्शन केलें आनी कितें तें भायर पडटलें पडचें ना पूण तें आतां प्रॅक्टिकली शक्य आहा पण लॉ कित्याक हात धरतो लॉ कित्याक एनफोर्स करिना लॉ आहात न्हू फक्त हेणें इलिगल काडलें तेणें इलिगल काडलें नोटीस धाडटात कोण मामलेदाराक हेका एडमिनिस्ट्रेटराक आतां तें मोड म्हणून आतां तो रेग्युलरायझेशन करपाक येतलो जाल्यार कितें म्हण रेग्युलरायज करतलो कोमदान तिकडलो टायटल ना कित्याक तेणें सांगलें शेकडे आनी शेकडे जमीन कोणाची ती कोणाक खबर ना तुजे कडेन दिल्ली आहा तेजे कडेन हाज्यानी हाडून दवरलें तेका लागून ती कम्युनिटी लँड म्हणटात आलोडियल म्हणटात कित्याक तेजो ओनरशीप ओरिजिनल ओनरशीप अजून मेळांक ना आतां अंटार्क्टिकाक हे गेले खंय सगळे मिशन घेवन अंटार्क्टिका हे करचे खातीर अंटार्क्टिका कोणाचें आशिल्लें कोणाक घेतला इट इज लायक गोइंग टू मून एंड ऑक्युपायिंग सो अनलेस somebody comes and tells you this is my ownership you will be there so ही आतां कितले जाण मरोन गेले आसतले कितले शेकांनी गांवकार गोंयांत जावचे खातीर मेले आसतले कितले जाणांनी आमची तेन्ना तूं जाणा वी वेर कन्सर्न वीथ काव आनी ग्रीन ग्रास आनी पॅस्चर लँड दीज आर आवर सिस्टम एंड कल्टिवेशन तो गाय गोरवां कॅटल नासतना आमच्यान पोसोंक जायना एंड दे रिक्वायर ओनली लोअर लेवल काव रिक्वायर्ड हाय लेवल ते तुजे बेस्टेज लावन ते तुजें कितें पावसान नाचतात मुततात ते शेणां ती सगळीं देंवन येवप सकल दॅट इज आवर सिस्टम ऑर्गेनीक दॅट इज ऑर्गेनीक न्हू बोकडां दोंगरां आनी ते व्हडले ते आमचे दोंगर ते वयर कित्याक दवरताले तर तांकां दोंगरार तांकां रायट तुजे गांवकारांक हेज्या गांवकारांक ते हाडून दवरलेले तांकां फाल्यां टायटल आहा पूण ते शेकडे आहले तांकां कोण हांवें टायटल आहा तांकां हांवें राव म्हणलें कित्याक आमचे गांवांत सारें जाय तेंचें ते आतां सुदारलें तो सोड बट तेका सिस्टम वॉज दे हॅव टू डू काव कॅटल एवरीथींग वॉज देर आतां दोतोर हे दर एकलो मनीस येता आनी हांगा कोमनी दादीचे प्लॉट घेता आतां कोमनी दादीचे प्लॉट जे आतां तुमची सेरुला कोमनी दाद म्हणटा ती गोंयांत नंबर 1 त्या बाबतींत
कोमुनिदादीचो प्लॉट कोणाक मेळटा? तो एक्चुअली कोणाक मेळोंक जायना. थिंगा प्रोविजन आहा आर्टिकल 3 you have to fulfill that condition. What are those conditions? The conditions are reserve land cannot be given article 325. So all yes सगळे पॅचल ना. गोरवांक चोरोवपाक जमीन दिली दिवपाक जायना, मुसोणीक दवरलेली दिवना, दिवडा चर्चीक बी दवरलेली दिवपाक जायना. आनी ओपन ग्राउंड जे आमी भात हें करतात, क्लीन करतात, हें करतात, ती जमीन दिवपाक जायना. दीज आर रिजर्व लँड कॅनॉट बी गिवन एनीवेर. कितें जालां हे फॉर्म 149चेर हो आमचो तोंबासावन प्लॅन बी आहा तेजेर बरयला ही लॉथ रिजर्व लॉथ हें फॉर फॉर्म 149 कितें केलां हें सगळें काड उडयलां, ग्रेजिंग ग्रावंड केल्या आनी हे सगळें ग्रेजिंग ग्रावंड काडल्या आनी अलॉटमेंट करूंक लागल्या. दॅट ग्रेजिंग ग्रावंड्स आर कवर्ड बाय दीस फॉल्स प्लॅनिंग. सो नाव तूं आतां हें जाता तो प्लॉट मागता, हो प्लॉट मागता, कितें म्हणून मागता? हें ट्रान्सलेशन सांगता लीज म्हणून. पयलीं ट्रान्सलेशन लीज ना, तें ओन्ली पॉजेशन. लीज म्हणजे ताका टायटल आसूंक जाय कळ्ळें न्हू. आनी हे काडटात लीज काडटात आनी विकतात. 20 वर्सां 4 हायर केला म्हणटा. बट वेर आर यू हॅविंग अ टायटल? तुका टायटल तुका कोमदादीक टायटल ना. तुका सांगलें हांवें अंटार्टिका गेलो आनी तुवें हाडायली जमीन आनी तो येयलो तेजेर विकपाक जाता. ही मे अलॉट टू हिम स्पेस, बट वेर इज द पोजिशन फॉर हिम टू नो टायटल. ताका लागून हिंगा कितें करतात गव्हर्मेंट म्हणटा प्रोविजनल पोजेशन आनी फायनल पोजेशन. कितें म्हणटा तो ताका टायटल ना. गव्हर्मेंटान जमीन दिल्या ताका टायटल ना. सो गव्हर्मेंटान दिल्ली जमीन तुज्यान विकपाक जायना आनी तेणें दिल्लें काल तें कोण हें जाल्लें जमनी हिंचोवंक जायना. आमी जाता जमीन न्हू उत्पन्न केल्लें तें उत्पन्न करता ताका प्रॉपर्टी म्हणटात म्हणलें. जमीन विकपाक जायना, नॉट सेलेबल कॉम्युनिटी. हेजेर तुवें आतां आंबे रोयले, झाडां रोयली, तेणे रोयली, पणस रोयले, दॅट प्रॉपर्टी ही कॅन ट्रान्सफर टू यू बट नॉट लँड. So you are not, don't make mistake that you are selling land. You are not selling land. Definition of Transfer of Property Act, it is not land, it is property. So what is property? ये तो उत्पन्न केल्ली, not land. Not land. The land definition is not land. So हे म्हणटा I bought land. अरे you cannot buy land. Buy land म्हणटा कोणाकडे टायटल आहा? गव्हर्मेंटाकडे टायटल ना आनी कोणाची कडेन टायटल ना. आय बॉट लँड म्हणटा फॉर्म अनवडेज आय बॉट लँड. हे म्हणटात आय बॉट लँड. ही जर परचेजर पळय बँडने घाल्या ती बायलेक जाल्ली ती कोण डिप्युटी कलेक्टराची. ही गॉट सेल डीड म्हणून आनी तो दुसरो एडवोकेट आसलो सेल डीड. मॅडम म्हणलें हिंगाच बसता हे बिल्डींग म्हणल्यार आयजूच कोण सेल डीड करतलो आमी हिंगा आसतना. तो सेल डीड इज नॉट टायटल डॉक्युमेंट. Title document is the title that somebody has derived by source. हे म्हणजे फॉर्म 149 निघतात आणि सुप्रीम कोर्ट बॉन्ड पण सांगता इट इज नॉट अ टायटल डॉक्युमेंट. आणि सगळे म्हणले अशेंच केला. ते म्हणले हो तो एडवोकेट गेलो न्हू आनी अशेंच चलता न्हू म्हणपा लागलो. आतां चलता बरें आहा म्हणून ताका तूं फुटो घेतलेल्याक फटयता न्हू. आनी हे दुसरे बँक लोन दिवपाक लागल्या. बँक लोन दिवपा एकले ते HDFC बँकाक आनी बरयलें ओके यू विल बेर युअर कॉन्सिक्वेन्स. नो यू आर इंटरफियरिंग विथ आवर बिजनेस म्हणपा. हांवें ताका सांगलें दीज आर नॉट टायटल फॉर ट्रान्सफरेबल फॉर यू टू गिव लोन आनी कितें तिचे नो यू आर इंटरफियरिंग विथ आवर बिजनेस. बरें म्हणून हांव तुजे कडेन जाप करिना. सो दोतोर आंद्रे पेरेरा हांणी जी म्हायती दिली खुबशा गोंयकारांक तरणाट्या गोंयकारांक हें कांय समजपाचें ना. पूण जे जाणटे लोक आसात जे गांवकार आसात वेगवेगळ्या कोमुनिदादीचे तांच्या लक्षान येतलें दोतोर आंद्रे पेरेरान कितें म्हटलां. ह्या सगळ्या आयच्या मुलाखतीचें कंक्लुजन कितें तर आमचें फावंडेशन जें आसा गोवा आफ्टर लिबरेशन हें फावंडेशनूच चुकीच्या बेजाचेर आसा. जें वास्तव आसा जे रियलिटी आसा ती रियलिटी आमी आयज मेरेन लिपोवन दवरलेली आसा आनी ती रियलिटी लिपोवन रावल्ल्या कारणानूच आयज वेगवेगळे प्रस्न
हे जमनीच्या संदर्भात तयार जाल्लेले आसात आनी गोंयान आयज जमनीची ही परिस्थिती आसा. रियलिटी कितें तर गोंय हे पुराय देशान गोंय हे एक स्टेट ज्या स्टेटीचे जमीनदार हे हांगासरले गांवकार, कोमनीदादीचे घटक हे हांगासरले जमीनदार आनी हेर राज्यांनी सरकार हे त्या जमनीचे मालक. जशे दमण एंड दिवाक सरकार मालक जाले तशे गोंयान तो कायदो लागू जावंक ना आनी त्या खातीर गांवकार हे हांगासरले मालक. आनी त्या खातीर आयज परिस्थिती अशी जाल्या की चुकीच्या पद्दतीन हांगासरले कायदे समजून घेनासतना जे आफ्टर लिबरेशन भारताचे कायदे हांगासर लागू जाले आनी जे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर आनी मागीर जे एडमिनिस्ट्रेशन त्या कायद्या प्रमाणे चलपाक लागले तातूंत जे खरे गांवकार आसात, जे खरे जमनीचे मालक आसात, जमीनदार आसात ते फटवले आनी आयज ते फटवत आसात, अजून मेरेन ते फटवत चल्ले. आतां ह्या विशयाक कसो सुदारपाक जाता नाजाल्यार ह्या विशयान परत कसो सुदरप शक्य आसा हें कोणूच सांगपाक शकना. पुणून दोतोर आंद्रे सातत्यान कंटिन्युअसली ह्या विशयाचेर जागृताय करत आसात. तांच्या पत्रांक कितें उत्तर दिवप हेंच सरकाराक कळना, एडमिनिस्ट्रेशनाक कळना आनी काय बाबतीन कोर्टानूय मान्य केला की तांचें म्हणणें कोर्टाक पडटा, पूण कोर्ट म्हणटा हें तुमी जें कितें तुमचें म्हणणें आसा तें सरकारा कडेन मांडा आनी सरकारान ताचेर डिसिजन घेवनी. अशी परिस्थिती आयज गोंयान तयार जाल्ली आसा. खंयचीय गजाल जेन्ना चुकीच्या फावंडेशनाचेर उबी रावता ती गजाल चड तेंप टिकपाक शकना. आयज गोंयची तीच परिस्थिती जाल्लेली आसा. आमचें फावंडेशन आयज आमी परतून चॅक करपाची गरज आसा की आमचें खंय चुकलां. कारण फावंडेशन जर चुकलां, तुमी केदी व्हडली बिल्डींग बांदली जाल्यार ती बिल्डींग टिकपाक शकना. तशीच गोंयची परिस्थिती आसा. आतां हें कोण समजतलो, कोण समजून घेतलो हें दर एकल्याचेर आसा. आयज गांवकार दिसाच्या निमतान दोतोर आंद्रे पेरेरा हांणी ही परिस्थिती आमकां समजून सांगलेली आसा. आतां हातूंतल्यान कोण कितलो समजून घेतलो आनी कोण हाचेर विचार करतलो तो दर एकल्याक चिंतचें पडटलें. दोतोर तुमी आयज तुमच्या बिजी शेड्युलान टायम काडून आमच्या खातीर हो टायम दिलो आनी ह्या विशयाचेर गोंयकारांक म्हायती दिली त्या खातीर तुमचे हांव थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा.